क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भावनो आणि बहिणीनं तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. या यूट्यूब चॅनला मुखांतर आम्ही प्रयत्न करता कार्मेलितांच्या आध्यात्मिक मागण्या जिविताविशयंत सडीत विवर सोंक आणि तशेंच कार्मेलितांच्या जिणे विशयंत सडीत मापान वळख करून दिवंक. आज आम्ही प्राजीत काळाचो दुसरो आयतार समरमता आणि ह्या आयतार आमकां आसात अपुरबायची वाचपां. पयलें वाचप आमकां आसा उत्पत्ती ग्रंथांतले 12वो अध्याय वळ 1 ते 4 म्हणसर. हांगासर देव अब्राहमाक सांगता, तुजो गांव सांड आनी जें कितें तुजे संगी आसा, जो कोण तुजे संगी आसा, तांकां समेस्तांक घेवन हांवें दाखयल्ल्या गांवाक तूं वच आनी थंयसर तूं वस्ती करतलोय म्हणून. आनी हेंच आपोवणें मोइजेक दिल्लें देवान, तूं वच आनी इजिप्त गांवांत आशिल्ल्या हेब्रेवांक थंयसर सुटका दी आनी तांकां मरुभुमींतल्यान आपूण व्हरून बसायल्ल्या गांवाक पावय म्हणून. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता एका जाग्यातावन आनी एका जाग्याक वेचें तें पयल्यान पयलें जेजू जल्मलो बेतलेहमांत आनी उपरांत जुजे आनी मरिये संगी पळापळ घेतली इजिप्त गांवाक, कित्याक हेरोद रायन येवजिलें जेजू बाळाक जिवेशी मारूंक. आनी हेरोद राय मरता म्हणसर इजिप्त गांवांत रावून परत जुजेक सोपान पडलें. आंजान ताका सांगलें, आतां तूं फाटीं वच, आनी तो वचून वस्ती करूंक लागलो नासरेतांत. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू बाप्तिस्म घेतास नासरेता उपरांत जेजू येता कफरनाहूम गांवाक आनी थंयसर बरी खबर परगट करता. अजापांनी देवाची बरी वळख तांकां कळीत करता आनी गालिलेयांतावन कफरनाहूम गालिलेयांतावन जेजू पैन करता जुदेयाक आनी जेरुसलेमाक. आमी जाणां कशें जेजूचें पैन अंत्य जाता. ताका कुर्सार मारून जिवेशी मारल्या उपरांत जेजू निकेपितात आनी तिसऱ्या दिसा जिवन जाता आनी जेजूचें पैन आराम जाता. स्वर्गारोहण जाल्लेंच जेजू आसा थंयसर देवाच्या बापाच्या उजव्या कुशीक बसोन पवित्र आत्म्याक तो धाडटा आनी हें एका तराचें पैन म्हणयत. मगर भाव भयणीनो, आमी जाणा आमचें जिवीत ह्या संवसारांत एक पैन जावन आसा. हर एक फावटी आमी पैन करता. आमी जावंक पुरो एका हडलेन जल्मल्या आनी हडलेतावन आमी शहराक गेल्या, शहरांतावन आनी एका गांवाक गेल्या, आनी एका गांवांतल्यान आनी एका गांवाक गेल्या. आनी तशेंच आमी जल्मल्ल्या गांवांतावन आमी पैन करता. म्हणटच आमी समजून घेवंक जाय आमचें जिवीतच एक पैन आनी हें पैन आमी सरी करूंक जाय आमच्या आत्मीक पैनाक. कित्याक आत्मीक तरान आमी पैन करता, कित्याक हो संवसार आमकां शाश्वीत न्हय. ह्या संवसाराच्यो वस्तू, ह्या संवसाराचो आडंबर, ह्या संवसाराचें आस्तबदीक, ह्या संवसारान जें कितें आसा आमचें तें आमी सांडूंक आसा आनी आमची कूडच आमी सांडूंक आसा. कित्याक देवाच्या राजाचें पैन म्हूण सांगल्यार आमकां शाश्वीत जागो हांगासर ना. आनी आयच्या वांजेलांत आमी वाचता वांजेल मातेवाचो 17वो अध्याय 1 ते 9 म्हणसर जेजूचें रुपांतर हाचे विशयांत आमी नियाळ करता. आनी ह्या जेजूच्या रुपांतरांत आमकां कितें समजोणी मेळटा. जेजून हाचे पयलें आपूण मरण पावतलो, तिसऱ्या दिसा जिवन जातलो म्हूण सांगलें. पूण जेजू ह्या घडये आपल्या तेगांशी सांग पेद्रूक, जुवांक, जाकोबाक घेवन तो एक उंच आशिल्ल्या दोंगराक वेता आनी थंयसर मागण्यांत मग्न जावन आसल्या वेळार थंयसर जेजू रुपांतर जाता आनी थंयसर दिश्टी पडटा मोइसे आनी प्रॉफेट एलियास. आनी जेजूची ती सोबाय पळोवन आसतना थंयसर आपोस्तलांक एक थाळो आयकता. थंय एक मोडशें येता आनी ह्या मोडांतल्यान एक थाळो आयकता, हो जावन आसा म्हजो पूत
ताका तुमी आयका, हो म्हाका मानवल्लो तसलो म्हणून. बाबीनो, आमी ह्या सन्निवेशाचेर, ह्या वांजेलाचेर थोडो नियाळ करचो तर पयलें आमकां कितें जळकता. हांगासर जेजूची ती सोबाय जेजून कित्याक दाखोवन दिली आपोस्तलांक. कित्याक जेजून सांगिल्लें आपूण मरण पावतलो, तिसऱ्या दिसा जीवन जातलो. म्हणटस जेजू देवाचो पूत ह्या संवसाराक आयलो, मरण आपणाचें जिवीत आखेर करूंक न्हय, बगार मरणा उपरांत जिवंतपणाचें जिवीत आपोस्तलांक दाखोवंक. आनी हे जिवंतपणाचें जिवीत जेजूचें आपूण जिवंत जाल्लें तें घडीत हाची एक रूस दिवच्या खातीर हांगासर जेजू रुपांतर जाता. पूण ही सोबाय इतली कठीणायाची जावन आसली, इतली सोबीत जावन आसली, तांच्या मोतीक एक पडदो पडिल्ले बरी म्हूण सांगल्यार तांकां तें पळोवंक जावंक ना. आनी अशें ते न्हिदेंत पडटात. आनी उपरांत जेजू तांकां आपडटा आनी म्हणटा, उठा, भिये नाकात. तर आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवचें एक लिसांव गरजेचें. मागण्या रजारा मुखांतर प्रत्येक जावन आमचे आत्मीक जिवितांत मागण्या मुखांतर आमी रुपांतर जाता. मागणें आमी बेश्टें मनशा खातीर म्हणचें न्हय. मागण्या मुखांतर आमचें थंय भितरलें वातावरण बदलूंक जाय, आमच्या काळजाचें वातावरण बदलूंक जाय. आमी रुपांतर जावंक जाय. आमी रुपांतर जावच्या ह्या संदर्भी एक घडीत आमकां खंडीत जावन कळटा. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमच्या आंतरीक रुपांतरपणा मुखांतर आमकां जेजूची खरी वळख जाता. आनी जेजूची खरी वळख जाता आसतना जेजू आमकां मागण्या स्पिरितांत आपडटा आनी म्हणटा, उठा आनी भिये नाकात. आमच्या जिवितांत जायते सन्निवेश आसात, आमच्या जिवितांत जायतीं घडितां आसात, आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती घडटात. दुखीच्यो संगती, दुबळिकायेच्यो संगती आनी संबंधांत अडचणेच्यो संगती आनी आमच्या जिवितांत सलवणी, आमच्या जिवितांत पिडा शिडा, आमच्या जिवितांत दूख, मरण आनी खंत, बेजाराय, हे सगळ्यो संगती घडोवन आसतना जर तर आमी मागण्यांत रुपांतर जाता तोवळ जेजू आमकां आपडटा आनी म्हणटा, भिये नाकात, उठा. केदळ आमी जेजू तें एक जावन रावता ओंगी मोगाळ भाव भयणो, आमचें पैन ह्या जिवितांत, ह्या संवसारांत शाबितायेन जातल्या म्हणल्यार कांय दुबाव ना. कशें देव अब्राहमा सांगी आसलो आपणाच्या सगळ्या जिविताच्या पैनांत, कशें देव मोइजेच्या जिवितांत आसलो आपल्या सगळ्या जिणयेच्या त्या पैनांत. मरुभुमींत केदळा इस्रायल घरांनी ताका केंडलें, ताका नेगार केलें, ताका दूख हाडलें. हे सर्व सन्निवेशांनी देव मोइजे संगी आसलो. जेजू संगी देवाची तें दर्शन, देवाची ती साळवळ, देवा बापाची साळवळ जेजूक आसली. आनी त्या देखून ह्या रुपांतर जावच्या ह्या संदर्भी आमकां कळोन येता मोइजे आनी प्रॉफेट एलियास आमकां कसलो संदेश दितात. एक मोइजे मुखार आमकां कळोंक येता की देवान दिल्ले 10 उपादीस. प्रॉफेट एलिया मुखांतर आमकां कळोन येता की त्या प्रॉफेटांची शिकवण, स्पिरिताची शिकवण. म्हणटस 10 उपादीस आनी प्रॉफेटांनी शिकयलेलें ती शिकवण जेजू तें एक जावन आमकां येता. म्हणटस आमच्या जिवितांत कश्ट, अनवरां, बेजाराय, सलवणी, दूख आनी सर तरांचे कश्ट, अनवरां आयिल्ल्या वेळार जेजू आमकां आपडटा आनी सांगता त्याच स्पिरितांत, तुमी भिये नाकात, उठा.
म्हजे संगी तुमी असल्यार तुमी खंडीत जावन भियोवची गरज ना. म्हणटस ह्या प्राजीत काळार आमी प्रत्येक निचेव करूंक जाय. आमी हर एक दीस ही एक बरी संवय आमी आराम करूंक जाय. आमी ह्या संवसारांत आसा मगर बाबा आमी जाणा हर एकल्या कडेन आमचे कडेन मोबायल फोनां आसात, स्मार्ट फोनां आसात, म्हजे कडेनय आसा. पूण आमी जायते फावटी ह्या स्मार्ट फोनांत मोबायल फोनांत फोनाचे आमी गुलाम जाता. आमच्या जिवितांत पळया कितलो वेळ आमी फाड करता. वरांगटल्यान ते मोबायल फोन पळोवन जें कितें मनोरंजनाचें आसा आमी पळयता. थोडे फावटी जावंक पुरो आमी सुकोन पडटा जें कितें आमी पळयता. अश्लील संगती आसात आनी अशें आमी गुलाम जावन आमचें जिवीत आमी सकयल घालता. आमच्या जिवितांत आमी उणेपण हाडटा. मागण्या जिवितांत कितें घडटा, केदळ आमी मागणें करता की असल्यो संगती पयस दवरूंक आमकां त्राण बळ घटाय मेळटा. कित्याक केदळ आमी देवा तें एक जाता की आमचें तें आशिल्ली त्या जबाबदारेचें तें लिसांव, जबाबदारीचें तें काम परिपूर्ण करचे खातीर देवा तावळूनच आमकां घटाय मेळटा. तेंच आमी पळयता आपोस्तलांच्या जिवितांत कशें जेजून तांकां आपडलें आनी सांगलें उठा भियेनाकात. म्हणटस ते उठले, देंवोन पर्वत दोंगरांतल्यान देंवोन जेजू संगी जेरुसलेमाक गेले. पूण जाल्यारय जेरुसलेमांत जें कितें घडलें त्या वेळार ते सगळे भियान तरतरोन कुडा भितर आसले. जिवन जाल्लो जेजू तांकां भेटता, तांच्या जिवितांत नवें सांव हाडटा, भलायकी हाडटा, घटाय हाडटा, त्राण हाडटा, धैर्य हाडटा. आनी अशें जावंक पावतात ते आपोस्तल तांच्या मुखल्या पैनाचे ते फुडारी. सगळ्या संवसारार ते गेले, बरी खबर तांणी परगट केली. आनी आपोस्तल जुवांव सोडून हर एक आपोस्तल माड्डीर मरण पावलो. म्हणटस ते रुपांतर जाले जेजूच्या जिवितांत. आमच्या जिवितांतय तशें घडोवंक साध्य आसा. केदळा आमी जेजू तें एक जावन रावता, आमचें तें रुपांतर घडटा काळजाच्या गुंडाळ्यांत. आनी हें रुपांतर असो स्पिरीट आमच्या हर एका जिविताच्या करण्यांनी, जिविताच्या अणभोगांत, जिविताच्या घडितांनी आमकां जर तर घटाय दिता तर आमी जेजू बरी जातेल्या, जेजू बरी आमी रुपांतर जावन देवा कुशीन आमी मेटां काडटल्या. ह्या कृपे खातीर प्रत्येक जावन आज आमी मागया. आमेन.